तर गोवा कोंकणी अकादमीन आयज 32 राष्ट्रीय मान्यता दिवस मनयल्लो आहा आनी स्टुडंट्सान पार्टिसिपेट केलां आनी क्वीज कॉम्पिटिशन सुद्दां ऑर्गनायज केलें तुमी. सो कितें सांगता दिसता तुमकां आयच्या दिसा? गोवा कोंकणी अकादमीन आज 32वा राष्ट्र मान्यताय दीस मनयलो. 1992 वर्सा कोंकणी 8वे वळेरेंत गेल्ले कारणान हो उत्सव खरें म्हळ्यार आमी दर वर्सा मनयता. अंदू वर्सा गोवा कोंकणी अकादमीन एक वेगळो पावंडो घातलो. ते म्हळ्यार खुबश्यो कार्यावळी आमचे खातीर आमचे ज्यो जातात त्यो कॉलेजीच्या भुरग्यां खातीर आसता, एक दोन हायर सेकंडरी भुरग्यां खातीर आसता. पूण सामके स्कुलांत शिकपी भुरग्यां मेरेन आमी चड करून पावना. ह्या भुरग्यांक आमी आस्पाव करून घेवचो. ह्या नदरेन गोंयचो इतिहास, गोंयचो भुगोल जावं गोंयची संस्कृती अश्यो गजाली नदरे मुखार दवरून एक प्रश्नवाची एक क्वीज घेवपाचें आमी ठरयलें. आमचे कडेन क्वीज लॅब म्हणून जी संस्था आसा एक, तांचे कडेन संपर्क करून तांणी भुरग्यां खातीर बरी डिजायन केल्ली एक आज प्रश्नवाची आज चालू आसा सद्याक. आनीक ताका बरो रिस्पॉन्स मेळटा. सकाळच्यान पयल्यार सादारण 26-27 हायस्कुलांनी ती भुरगीं आयिल्लीं आसात आनीक तांची प्रिलिमिनरी रावंड जावन आतां सद्या तांचो पयली सेमी फायनल चालू आसा. आनीक अतिशय म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार गोवा कोंकणी अकादमीच्यो ज्यो वेगवेगळ्यो आमच्यो येवजण्यो आसता, स्किमी आसता, तातूंत भितर एक पयलो चवर म्हूण येवजण आसा. आयचे कार्यावळी भितर आमी वालांका रिबेलो म्हणटा त्या चलयेची एक कथा संग्रह, पयलोच कथा संग्रह, ती एम.ए. इन इंग्लीश जाल्ली चली, तेणें कोंकणींतल्यान सुंदर तेवूय बी देवनागरींतल्यान बरयल्ल्यो कथा आसात. आनी तांचो आज कथा संग्रह आज उजवाडा येता. आमचे कडेन एक चाल आसा, जेन्ना पयले चवर येवजणे खाला आमचे कडेन पुस्तकां येतात, आमी ती पुस्तकां मॅन्युस्क्रिप्ट तांच्यो आमी तज्ञां कडेन धाडटा अभिप्राय घेवपा खातीर, त्यो छापच्यो काय ना छापच्यो. आनी ताज्या उपरांत सगळे लेखकांक आमी आपोवन हाडटात आनी तज्ञ आपोवन हाडटात आनी तांचें जें बरोवप आसा तें बरें आसा, चूक आसा, वायट आसा, कितें आसा ती तांचे मुखार तांकां बसोवन फोडणीशी करता आनी तांकां खूब वेळार तांकां सुचोवणी दिता. खरें म्हळ्यार पोरूं वर्सा हें पुस्तक आयिल्लें तेन्ना हें पुस्तक येवजणेंतल्यान पास जावनाशिल्लें, ताका मंजुरी मेळूनाशिल्ली. तज्ञांनी अभिप्राय दिता आसतना कांय गजाली तातूंत सुदारपाक जाय अशें म्हणून सांगिल्लें. त्या प्रमाणे ते चलये मेरेन आमी तो संदेश पावयलो आनी ते चलयेक वालोर दिवपाक जाय, इतलेच खातीर तेची तोखणाय करपाक जाय. ज्यो ज्यो सुचना आशिल्ल्यो त्यो बरे भशेन तेणें पाळून घेवन एक सुंदरशें पुस्तक तयार करून आमकां दिलां आनी आज तितलेच बरो अभिप्राय येवन तें पुस्तक आज उजवाडा येता. आज ते ह्या खास मान ताका आमी दिलो. आमी आयज आमचो जो राष्ट्र मान्यताय दीस आसा त्या निमतान जावपी कार्यावळींत ताका वेदिकेचेर बसून ताच्या पुस्तकाचें आमी आज विमोचन केलें. सो खुबशे स्टुडंट्सान कॉम्पिटेटीव एग्जामी आहा पळय तितून हें जायना पार्टिसिपेट गोंयतल्यान, बाकीच्या स्टेटींतल्यान खूब जाण पार्टिसिपेट जाय. आयज तुमी क्वीज कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केलां. स्टुडंट्सांक मॅसेज कितें आसतलो फुडें हायर स्टडीक जेन्ना वयता फुडें कॉम्पिटेटीव एग्जामीन सुद्दां प्रिपेर जावचें म्हणून? कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स ज्यो आसा तातूंत गोंयकार भुरगे खुबशे कमी दिसता जावं फाटीं आशिल्ले दिसता. आज सुद्दां आमी जे एक प्रश्नवाची दवरल्या ताचो उद्देश असो आशिल्लो की एक जनरल नॉलेज आमचें कॉम्पिटिशन जें आसा तें आन्सर करपा खातीर जावं तातूंत सहभाग घेवपाक तुमी चड अभ्यास करप ना, पूण तुमचें एक कर्तव्य जी गोंयांत जें कितें घडटा ताचें एक जनरल नॉलेज तुमकां आसपाक जाय. आनी त्योच गजाली नदरे मुखार दवरून हें क्विजाचें फ्रेमींग केल्लें आसा. खरें म्हळ्यार हो पयलो पावंडो. हातूंतल्यान कॉम्पिटेटीव एग्जाम ज्यो कश्यो आसा ताका आन्सर करपा खातीर आमकां पावलां घालपाक मेळटा. ही सुरवात भुरग्यांनी हातूंत जर पयलें पावल जर घातलें जाल्यार तातूंतल्यान फुडाराक कॉम्पिटेटीव एग्जाम कश्यो आसता, ताचें स्वरूप कशें आसता, ताचे खातीर वेगळो अभ्यास कितें करपाक जाय हाचें तांकां ज्ञान मेळपाक शकता. आनीक जर अशे पद्दतीन भुरगीं जर फुडें सरलीं जाल्यार निश्चितपणान बाकीचे राज्यांतल्यान जे मोठे संख्येन भुरगीं येता तेच संख्येन गोंयांतलीं भुरगीं फुडें येवपाक शकतात. अशे कॉम्पिटेटीव एग्जामींतल्यान ती बरी चमकोवपाक शकता, शायन जावपाक शकता आनी आपलो बरो फुडार घडोवपाक शकता. सो 32 राष्ट्रीय मान्यता दिवसाच्या निमतान तुमचो मॅसेज कितें आसतलो सगळ्यांक? 32व्या राष्ट्र मान्यताय दिसा निमतान हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां, कोंकणी भाशेक 8व्या वळेरेंत गेल्ले कारणान एक वेगळो सन्मान फावो जालो. एकच सादारण जर गजाल सांगची जाली जाल्यार आमची भास आमच्या देशांतल्या करन्सीच्या नोटीचेर पावली, हो एक आमकां व्हड अभिमान. त्या खेरीत कितल्योश्योच वाटो उक्त्यो जाल्यो ज्यो एखादे भाशेक वयर सरपाक मदत करता. कोंकणी विशीं आदले काळार खूब आकस आशिल्लो, तो आयज उणो जायत चल्ला. कोंकणींत साहित्य निर्मिती खूब जाता आनीक कोंकणी ही आमची गोंयकारांची एक वेगळी वळख, ती वेगळी सांबाळून दवरपा खातीर जें कितें आमी योगदान दिवपाक शकतात
तें दिवपाचो आयच्या दिसा संकल्प करचो अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता सोदतां. सर आनीक म्हणल्यार ह्या दिसांनी खुबशे लोक डिमांड करता रोमी लिपीक स्टेटस मेळता म्हणून हाजेर तुमचे थॉट्स कितें आहा? रोमी लिपी जावं नागरी लिपी जावं कन्नड लिपी जावं मलयाळम लिपी जावं फार्सी लिपी जावं अरबी लिपी आसा त्यो सगळ्यो कोंकणीचे वेगवेगळे प्रकार त्या भाशांनी आमी उलयतात. देवनागरी लिपीक आमची संविधानां आसूं जावं साहित्य अकादमीक एक वेगळी मान्यताय दिल्ली आसा. कोणीय कसली मागणी करपाक कोण कांय आडोवपाक शकना. जो मेरेन प्रामाणीकपणान कोंकणीची सेवा करपाचो तांचो उद्देश आसा तो उद्देश घेवन कोणी मुखार सरचें. जर शक्य आसा आतां राजभास करची जावं कितें करचें तें आमी ठरयना. तें ठरोवपी आमचे सरकार पक्ष आसता ते त्या पद्दतीन विचार करता. त्या पावंड्याचेर त्या स्टेजीचेर निश्चितपणान तो विचार करचो काय ती मानून घेवची न्ही हें ठरयतलें.